जो आमच्या धनगर समाजाचो अन्याय जाल्लो आसा तो खंय तरी दूर करा. डेलिगेशन सीएमांक मेळ्ळें तुमी, सो तेजेर कशें कितें डिस्कशन केलें? ना आयज डेलिगेशन आयज सीएम मेळ्ळा. डेलिगेशन आयज आमी पार्टी अध्यक्षाक मेळ्ळे. सीएमाक हांव पर्सनली मेळ्ळो. मागीर म्हणटकीच आमी अध्यक्षाकय रिक्वेस्ट केल्या. सगळे आमचे सेंट्रल कमिटीचे मेंबर, तालुका कमिटीचे, सेंट्रल कमिटी आनी तालुका कमिटी सगळे मेळ्ळी. आनी जशें आमी पर सीएमा कडेन वचून आमी मिटींग केल्ली आनी रिक्वेस्ट केल्ली, त्याच प्रमाणे आमी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षा कडेन आज उलयले आसात. आनी आमी तेंचेर विनंती केल्या की जाता तितली बेगीन जो आमच्या धनगर समाजाचो अन्याय जाल्लो तो खंय तरी दूर करा. कित्याक आज आमी तुमकां हें सांगूं शकतात की आमी आज सगळे आमचे क्वेरीज कंप्लीट जाल्ले आसात. आतां कांयच उरलेलें ना. जाता तितली बेगीन आमकां देशाचे गृहमंत्री जे आसात अमित शाह, तेजे कडेन अपॉयंटमेंट घेवन जितली जाता तितली बेगीन तुमी हो आमचो जे 23 वर्साचे जे लांबटेर पडला असो प्रश्न जो आसा तो सुटू करा. तुमचें डेलिगेशन अमित शाहक मेळटलें. फाटीं तुमी गेल्या पळया सीएमांक मेळपा डेलिगेशन घेवन, तेजे दुसरे दीस काय तिसरे दीस सीएम अमित शाहक मेळ्ळेले. सो तेन्ना उलोवप जावना ह्या गजालीचेर? ना, पण आमी तेजेर हें करूं शकना. काय खंयचे एक अपॉयंटमेंट केल्या आनी एकले कसले कामा खातीर घेतले आसा दुसऱ्याचे, जाल्यार ते तितून मिक्स करून ते आमचो विशय मांडा म्हणजे तूं कांय अर्थ ना. आमचे विशय मांडपा खातीर एक वेगळे अपॉयंटमेंट घेवन आमचे डेलिगेशन घेवन धनगर समाजाचे डेलिगेशन वचून ते प्रोपर मांडपा जाय. ते खंय गेल्ले कडेन कॅज्युअली अशें म्हणलें म्हणून ते तुम्हाला ते उरचें ना. म्हणजे आमी बी ते तशें केल्लें आमकां नाका आसलें. आतां अमित शाह गोंयान येता, सो तेन्ना तुमची हें जातली, मिटींग जातली अशी वांगडा? अमित शाह आमचे गृहमंत्री येयले उपरांत जातली नक्कीच आसा. ही नक्कीच आसा. म्हणून आमी तेंचो आमचो आग्रह आनीक आसलो त्या दीस जावपा तेच्या पयलीं जर जाता जाल्यार सुद्दां आमी एक तुमी ट्राय करा की आमी थंय वचून जर डेलिगेशन सुद्दां वचून जर सविस्तर मांडलें आनी बरें, नाजाल्यार मागीर हांगा येयले उपरांत थंय ऑर्गनायज करा. पूण खंय तरी आमचो प्रश्न तेंचे बरो मांडपा मेळपा जाय. आनी जें कितें आज कन्फ्युजन आसा की काही कडेन मिस्टेक हें आसा की आमकां मेळना कित्याक महाराष्ट्राक मेळ्ळी ना, आमकां मेळना कित्याक आमकां दिल्या कोण कर्नाटकाक दिवपा जाय, अशें कांयच ना. तितून कांयच ना. कित्याक हें रिजन स्पेसिफीक आसा, तेजे कारणान कांयच ना. एक खंयच्या डिस्ट्रिक्टाक सुद्दां दिलें, एक जिल्ल्याक दिल्यार सुद्दां त्या राज्याच्या दुसऱ्या जिल्ल्याक दिवपाक गरज ना. एक जिल्ल्याचें जर राहणीमान सारकी हें आसा, परिस्थिती बिकट आसा आनी सगळ्या दृश्टीन जर फाटीं आसा आनी ती एरिया जर शेड्यूल ट्रायब म्हणून डिक्लेअर केली एक डिस्ट्रिक्ट, जाल्यार त्याच राज्याचे दुसरी डिस्ट्रिक्ट करपा जाय अशेंय बी कांय ना. म्हणजे एक आमी गोंयांत दिलें जाल्यार खंय महाराष्ट्रात दिलें ना, किंवा महाराष्ट्रात दिलें ना म्हणून आमकां दिलें ना, कांयच लागना. हें आमी पटोवन सांगपा जाय. दुसरें, गवळी धनगर हो समाज इंडियेक खंयच ना. आनी भारताक गवळी धनगर म्हणून खंयच ना. धनगर आसात, गवळी आसात, वेगवेगळे नांवांनी वेगळे कुरुबा आसा आनी कोण आसा वेगळे आसा, पाल बगेली वेगवेगळे लोक आसात. पूण गवळी धनगर म्हणून कोण खंयच ना. पण ही कम्युनिटी आमकां दिली, गवळी धनगरांक दिलें जाल्यार फाल्यां महाराष्ट्राक धनगराक दिवपा जाय किंवा कर्नाटकाच्या कुरुबाक दिवपा जाय अशातलें कांयच ना. एक उदाहरण तुमकां आनीक दिता. गोंयचे कुणबी समाज जो आमचो आसा तांकां 2003 स्टेटस मेळ्ळा. कर्नाटकाचे कुणबी समाज अजुनूय ओबीसी भितर आसात. पण तशें ना, एक राज्याक दिलें दुसऱ्या राज्याक दिवपाचें खंयच ना. हें खंय तरी आमी आमच्या गृहमंत्र्याक पटोवन दिवपा जाय. हें आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लें आसा. आमच्या अध्यक्षाक रिक्वेस्ट केला आनी मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट केला. सो 6 म्हयने उरले इलेक्शनाक. आतां रिजर्वेशन जायत जाल्यार मागीर तुमचे प्रोसेस बिगेन जायत जाल्यार तुमकां रिजर्वेशन घातलें, नाल्यार मागीर फुडले 5 वर्सां खातीर उरतलें. सो तेजे खातीर तुमचें कितें आसतलें? रिजर्वेशन हो एक भाग वेगळो. पॉलिटिकल रिजर्वेशन हा तो वेगळो भाग. आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशना खातीरच हें करता अशेंतलें ना. आमचो गेल्या 23 वर्सांचो लढो, 23 वर्सांच्यान तेच्या पयलीं पासून आसा तो, तेजे उपरांत घाकूवेज जाले उपरांत गेली 23 वर्सां आमी जे उरला धनगर तेजे खातीर आमी आज स्ट्रगल करीत आसात. आनी तेजे खातीर जितले अहवाल करपा जाय, जे कितें करपा जाय तितलें आमी केलां. आनी आज आमी हक्कान कित्याक चड फोर्स करता, खंय पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें तें तशेंतलें न्ही. तर आयज आमी सगळी क्वेरीज फुलफील केल्ली आसात. पूण तुमी डेप्युटी सीएम आसतना सुद्दां हे तितके हितून लावन कितें धरून आयज तुमी तरी पळय, म्हाका डेप्युटी सीएम हांवें खूब फावटी उल्लेख केला. डेप्युटी सीएम आसतना आनी आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम आसतना तेजो सपोर्ट मेळ्ळो आनी आमी अनेक फावटी होम मिनिस्टर मेळ्ळे आसात. आनी खरें सगळी चडांत चड तुटी आशिल्ल्यो तेजी निवारण करपा खातीर आमकां ती संदी चड मेळ्ळ्या. स्वता डेप्युटी सीएम आसतना आरजीच्या ऑफिसांक वचून तेंची आमची टीम आनी तेंची टीम आमने सामने आमी बसलेले, आमने सामने. म्हणजे आमचे गोंय राज्याचे चीफ सेक्रेटरी परिमल राय आनी आमची टीम, तशी तेंच्यो आरजीआय खुद आनी तेंची टीम. आनी हांवें ती मिटींग चॅर केल्ली एज डेप्युटी सीएम आसतना. आनी तेंकां तेन्ना आमी हें एक म्हणलें की आमी तुमची स्कुटनी करता टीम हांगा आसा, आमचो अहवाल करणारी टीम हांगा आसा. तुमकां जाय तें कितें तुमकां जाय तें तुमी विचारात.
जोपर्यंत तुम्ही समाधानी जायनात तो तेपर्यंत आमकां दिनाका पूण कितें जाय तें सांगात आमची टीम हांगा आसात तुमी कितें जाय तें सांगा अशे पद्दतीन चर्चा जाल्ल्या आनी ताका लागून खुबश्यो गजाली सुट्यो जाल्यो खुबशे क्वेरीज जे आसल्याचे निवारण जाल्ले आसा डेप्युटी सीएम तूं उल्लेख केलो म्हण सांगता ताका लागून तेन्ना आमकां ती संदी मेळ्ळी हांव जर डेप्युटी सीएम जालो आनी आरजीआयच्या ऑफिसाक गेलो म्हाका कोण चेअर करपाक दिना आनी ती मिटींग जायना तशी म्हणटकीच एक म्हळ्यार त्या पदाचो फायदो जालो आनी टायम टू टायम आमकां आमच्या सीएमानी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा बाबू एक आज तुमने गापूय जशें तुमी नांव घेतलें म्हणून म्हणटा की तुमी सगळे वांगडा आशिल्ले सो बाकी सगळे समाजाक एसटी रिजर्वेशन गावले आनी तुमचो वांगडा बरो पयलींच्यान आशिल्लो सो तुमकां गावना सो तुमकां तेंचो खंय ना खंय सपोर्ट आसा जेंका रिजर्वेशन गावलें तेंकां सपोर्ट ना म्हणून तुमकां खंत दिसता ना हांव सपोर्ट ना म्हणचो ना सपोर्ट आसा तेंचो अशें ना न्ही प्रत्येक जाणाक आमी गेले उपरांत तेंचो सपोर्ट आसता ते मदीं मदीं आतां पयलीं आमचे तवकर साहेबांचो स्टेटमेंट काडलो की धनगराक कायद्यान पळोवपाक गेल्यार ते आमचे तिनूय समाजाचे की आनीकय हे आसात फाटी आसात तांकां पयलीं मेळोंक जाय आशिल्लो आनी मेळपाक जाय अशें म्हणटा सपोर्ट ना आसूं न्ही सपोर्ट आसा सगळ्यांचो पूण जेन्ना काल आमी उटाचे प्रेसिडेंटाक विचारले प्रकाश वेळीपाक की तुमकां तेको आसा काय म्हणून तुमच्या डिमांडा तेंच्यांनी तेजेर कांय कमेंट करूंक ना तेंच्यांनी हय म्हणूंक ना नाय म्हणूंक ना सो सपोर्ट कशें आहा म्हणटा सो आनी मूड एग्रेसीव हांव सपोर्ट कित्याक म्हणटा की आजून पर्यंत आमकां ओपोजस तेमी कोणी केल्ली ना पूण आमची अपेक्षा आसा की आमी गांकुवेदांतले जे 3 आमचे भाव जे आसा ते जाले तेमी आमकां सपोर्ट करीत आसा आनी करपाकय जाय कित्याक आयज पर्यंत आमी 4 जाण एकठांय जावन आमी आमचो लढो आशिल्लो आमी जेन्ना 3 इनकूट जाले समाज आनी धनगर उरलो म्हणून आमी धनगर समाजान केन्ना अशें म्हणलें ना की तांकां पयलीं कित्याक दिलें आमकां कित्याक दिलें ना सगळे जाण धनगराक पयलीं मेळपा जाय म्हणटा तरी देखून धनगर फाटीं उरले आमी तांकां मेळ्ळे म्हणून केन्ना विरोध दाखयलो ना आमी उलट अशें म्हणलां 4 भावांतली आमची लढाई 4 भावांची 3 भाव इनकूट जाले एक भाव आयज न फाल्यां आमचो इनकूट जातलो म्हणून आमी म्हणजे आमी केन्ना विरोध केलो ना आतां सुद्दां पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो प्रश्न येता तेन्ना सुद्दां हांवें अशें म्हणलां तो तेंचो अधिकार आमी धनगर समाज जाल्ला हेजो ही गजाल वेगळी पूण तेमी अनुसूचित जमाती भितर ते घोशीत पयलीं जाला 2003 पण तांकां तो ते आयज खंय तरी एग्रेसिवली फुडें वता म्हणून आनी